हे मार्केट इनॉग्रेटेड जाल्ले ऑन 26 जानेवारी 2014 आनी आतां हे 2026 12 वर्सां फक्त जाली मार्केटाक ह्या. पूण हेची परिस्थिती कितें जाल्या ती पळय. 5 वर्सां पयलीं काय 4 वर्सां पयलीं हांवें व्हिडियो केल्लो हेजेर दाखयलेलें हें सगळें. तेन्ना तेंच्यांनी साफ सफाई केल्ली. म्हळ्यार आतां पळय परिस्थिती कितें जाल्या पळय हांगासर. हांव म्हणटा हें मार्केट तुमी त्या सायडीक वॉश करतना तेन्ना हें मातशें वॉश करात 8 दिसांनी एकदां. हें पळय कितें जालां पळय. हांगासून कोण म्हाका वयतलो जाल्यार म्हाका दिसता विटोन कोण हेवटेन वयचो ना पळय. कोणाचें लक्ष ना. म्हापशां वयता थंय कितलेच प्रॉब्लम आहात पळय. दोनाय सायडीनी कोण हो चलतना हात लायत न्हू पळय. कितें आहा पळय सगळें हागलेलें आहा हांगासर हेचेर पळया. तेवटेन गुडखा खान थुकल्यात. हें तर बरें आहा. हें तुमी साफ करूंक जाय. ते गुडखा खाता तांकां तुमी धरूंक जाय. ते धरिनात. हांगा सुद्दां गुडखा खान थुकलेले दिसता सगळे पळय. सगळ्याक अख्ख्या म्हापसा मार्केटान ह्या सगळ्याक गुडखा खान थुकलेले आहात. हेका आतां एक उपाय करूंक जाय की CCTV आतां दोगां तिगांनी म्हाका घाले हांगासर कस्टमर जे येयलेले चिकन व्हरपाक एक CCTV घालपाचें म्हण कितें. हेच पळय आतां कोणी कपडे सुकत घातल्यात. हें आतां मार्केटान सारकें भितर आतां मार्केटाचो कोण इंचार्ज आहा सुपरवायझर आहा तेंच्यान लक्ष दिवंक जाय. कितें रांदतले कपडे सुकत घालतले आनी खूब जावपाचें आहा. कितें हांगा टॉयलेट आहा पळय टॉयलेट पळय काय बरें दिसता पळय. हें ते जे शेतान रावतात ते तशें रस्त्यार गांधी चौकान कपडे सुकत घालतात तशें आतां मार्केटान जालां. वयल्यान मार्केटाक गेटी आहा दोना सायडीनी गेटी. हे पळय हांगाय गेट आहा तेवटेन गेट आहा. कितें हें पळय हें काय बरें दिसता पळय आमचें म्हापसा. हें शेखर गोवा यूट्यूब चॅनल हांव आतां म्हापसा मार्केट म्हणजे फीश एंड मीट कॉम्प्लेक्स मार्केट जें आहा तेजें हांव फर्स्ट फ्लोराचेर आहा. ग्रावंड फ्लोराचेर फीश मार्केट तेज्या वयर हांगा चिकन मटन हेंचें शॉपां आहा. ते पळय हांगा परिस्थिती जाल्या पळय. हो एक तेंच्यांनी जें आतां मार्केट आहा हें पळय हें मार्केट पळय कशें आहा तें पळय. पळय आतां हेका 4 वाटे आहात. चार सायडीसून 4 वाटे वयर येवपाक आहात. आतां तेवटेन कोण चिकन बी घेवन हेवटेन येवपाक सोदता जाल्यार काय हें पळय हो एक ब्रीज बांदला हेंच्यांनी. दोनूय हेज्या मदीं हांगासर मदीं गॅप आसलें ते मदीं एक हें बांदलां हेंच्यांनी फ्लायओवर म्हणपाचो काय ब्रीज म्हणपाचो हांव नको पळय लोकांक वचपाक. म्हण हांगा जालां पळय कितें तें हय कांयच ना. 5 वर्सां पयलीं काय 4 वर्सां पयलीं हांवें व्हिडियो केल्लो हेजेर दाखयलेलें हें सगळें. तेन्ना तेंच्यांनी साफ सफाई केल्ली. म्हळ्यार आतां पळय परिस्थिती कितें जाल्या पळय हांगासर. हांव म्हणटा हें मार्केट तुमी त्या सायडीक वॉश करतना तेन्ना हें मातशें वॉश करात 8 दिसांनी एकदां. हें पळय कितें जालां पळय. हांगासून कोण म्हाका वयतलो जाल्यार म्हाका दिसता विटोन कोण हेवटेन वयचो ना पळय. कोणाचें लक्ष ना. म्हापशां वयता थंय कितलेच प्रॉब्लम आहात पळय. दोनाय सायडीनी कोण हो चलतना हात लायत न्हू पळय. कितें आहा पळय सगळें हागलेलें आहा हांगासर हेचेर पळया. तेवटेन गुडखा खान थुकल्यात. हें तर बरें आहा. हें तुमी साफ करूंक जाय. ते गुडखा खाता तांकां तुमी धरूंक जाय. ते धरिनात. हांगा सुद्दां गुडखा खान थुकलेले दिसता सगळे पळय. सगळ्याक अख्ख्या म्हापसा मार्केटान ह्या सगळ्याक गुडखा खान थुकलेले आहात. आनी थुकताय बी साफ करतात ते मदीं मदीं परतून थुकता रोखडेच. कितें जालां पळय. हे पळय ह्यो शिडयो सकयल देंवपाक फीश मार्केटान पावता. हांगा मातशें तेंच्यांनी साफ सफाई केल्या म्हळ्यार परते थुकले पळय गुडखा खान पळय. हय आनी हें जें दिसता वयर हेज्या वयर हें पयलीं ओपन आसलेलें तेजेर आतां तेंच्यांनी पत्रे बी घालून एक हॉल तयार केला. हॉल बांदपाचो आहा खंय तो इनकम्प्लीट आहा. त्या दिसा टाकयेक उदक लागलें पळय. हांगासून एक अर्दी टाकी दिसता. हें पळय हांगासर तें उदक लागलें टाकयेक सकाळीं फुडें 5:30. हें पळय हें आतां ग्लास पळय साफ सफाई ना. वेजिटेबल मार्केटान अशी तेंच थंय घोटळ केल्ले आहात. हय हांगासर पळय कांयच ना साफ सफाई. हे पळय आतां जालां पळय कशें तें. शॉप नंबर 1 आनी ही जी शॉपां आहात
ही शॉपां बांदल्या उपरांत तशीच आहात. हे जे मार्केट बांदून तशीच आहात. ही एक्चुली केल्लेले पोक बीफ हांकां केलेले म्हणल्यार तांकां मागीर सकयल बांदून दिले ते कित्याक ते आमी नको रिजन म्हणून. आतां पळय कितें जालां पळय हेंचें कंडिशन पळय कितें जालां तें की हांगासर ही शटरां सुद्दां तांकां होल जाल्यात, कलमेल्यात ती पळय आनी होल जाले हांकां. आनी हे पळय आमी फाटल्या फावटी दाखयले हांगासर, हांगा म्हाका दिसता मुत्ता दिसता पळय हांगा ओले जाल्लेले आहा पळय. बिलान चॅक करून तांकां फायन घालतले अशें बी कांय ना. फक्त बोर्ड मारल्यात नो स्मोकींग नो स्पिडींग म्हणल्यार सगळें चालू आहा, डबल चालू आहा. हेचेर हांवें व्हिडियो म्हाका दिसता 3 ते 4 व्हिडियो जाले हांगासर. पळय बरो बाजार बांदलेलो म्हणल्यार मेंटेनन्स ना. आमचे सगळ्याक तें मेंटेनन्स करप ना. हेजेर कितें तर करा ह्या गुडखाचेर. हांगाय बोर्ड आहा नो स्मोकींग नो स्पिडींग. कितें फायदो आहा? कांय फायदो ना. पळय हांगा हे जे आहा पळय हेका पेंट बी मारले जे न्ही व्हिडियो करना फुडें हांवें पयलीं अशेंच जाल्लें सामकें डस्ट सामकें म्हणजे घाण जालें सारकें. कान कान थुकलेलें हांगासर. कितें आतां कितें फायदो? परतें तेंच जालां पेंट मारून सुद्दां. आनी कितें तर करा हेंचेर, मुन्सिपाल्टीन करूंक जाय कितें तर. हे शेड्यो पळय हांगासर तेच आहा गुडखा. हे आतां गुडखा खावन मनीस थुकल्यात. आं हालीं बोर्ड मारल्यात. फाटल्या दिसांनी जेन्ना कोणें तर कंप्लेंट केल्लेली इन्स्पेक्शन जाल्लेलें मागीर हेल्थ डिपार्टमेंटाचें तेन्ना हे बोर्ड मारल्यात. म्हळ्यार कांय फायदो ना बोर्ड मारून हेजो. फायदो कितें बोर्ड मारल्या म्हणजे हांकां आतां कितें कॅमेरा बी तशें कितें लायलेले आहा तुमी. हेका आतां एक उपाय करूंक जाय की CCTV आतां दोगां तिगांनी म्हाका घालें हांगासर कस्टमर जे येयलेले चिकन व्हरपाक एक CCTV घालपाक म्हण कितें तें आहा मागीर. आनी तशेंच तांकां उदीक तांकां अशें टॅपाचें उदीक ना. पयलीं आसलें मरे पयलीं आसलें न्हू पयलीं आसलें. आतां ना. आतां तांकां तेंचे कडेन ते पायप ते धुवंक येता ते घेवन तांकां उदीक घेवचें पडटा बॅरलान भरून दवरपाक. हांगासर नळाचें तांकां ना. ते जर टॅप वॉटर आसलेलें जाल्यार ते आपल्या स्टाफाक सांगून जे ओनर आहात ते शॉपांचे कितें मातशें उदीकूय मारूंक शकताले ते. म्हाका हेच्या पयलीं आनी दोगांनी सांगलें आमकां हांगा उदीक ना, उदीक आमकां घेवचें पडटा. हांवें पळयलां उदीक घेतात ते जेन्ना सांजचे धुवपाक येतात तेन्ना पायप घेवन तेन्ना उदीक भरून घेतात. पळय ही शॉपां दिसतात पळय ही सुद्दां बंद आहात. कित्याक बांदलेली हांव नको ही बंद आहा तेवटेन आहा खूब कडेन आहात. आराम थोड्याच्या वयर आहा. तितूरसून आतां ती म्हाका दिसता PWDक आनी हेल्थाक आनी कोणाक दिल्या हेंच्यांनी म्हणजे पळय हांगा आतां साक बी सुकत घातल्यात पळय. मुन्सिपाल्टीचें एक ऑफीस वयर आहा. आतां आसलें हांव नको फाटल्या दिसांनी थंय आसलें ऑफीस मुन्सिपाल्टीचें त्या सायडीक. म्हापसा म्युनिसिपल फीश एंड मीट मार्केट कॉम्प्लेक्स नांव बरें व्हडलें दिलां. म्हणल्यार प्रत्येक कडेन पळयत हांव अशें जें आतां कितें बांदतात ते बरें बांदतात म्हणल्यार मेंटेनन्स करिनात. हांव न्हू कितें तें. आनी थोड्या कडेन बांदताय बी ते इनकम्प्लीट मारतात तशेंच सोडटात. ती शॉपां एग्जाम्पल ती चण्याकाराच्या वयर शॉपां आनी खूब कडेन शॉपां ती बंदूच आहात. चण्याकाराच्या वयर बांदले ताका कितलींच वर्सां जालीं.